आम्ही म्हणता की आम्ही येता तुमचं होय काय काम करलो किती येऊन फायदो काय पण येत जाल्यार मागीर कितें हांगा येयलो की गंडेल मारून धांवण्यात न्ही ताका पण असोच जर भायर सरलो गांवान वयतलो जालो न्हू तो काय ना हे पाईप सुनील धरून घालून घेतला कोणाची साधारण खबर नाही ही सुनील धुरीची. नमस्कार. खरें म्हणजे हो विध्वंस केल्यानंतर प्रथमच आयज आमी सगळ्या हितूर तेंची लॉसेस जे जाल्यात शेतीची ती बघपाक आयज येयल्ले. आयज आमी तामोशान आसात. खरें म्हणजे दोळ्यासून दुखां येवपा सारकी परिस्थिती आसा. एक तर माड म्हणजे कवाते जे आमी म्हणटात, तशेंच पोफळी आनी केळीची जी कत्तल जाली केलेली हत्तीन ही खरी म्हणजे खूब म्हणजे दुख्ख देणाऱ्या सारकी गोष्ट आसा. खरें म्हणजे हे कितले अतोनात नुकसाण जालें शेतकऱ्यांक. जे शेतकरी ह्या हितूर जमिनीन कश्ट करतात, स्वतासाठी कितें आपले घराचे चलन जावचें म्हणून कार्य करतात, तेंचे आतां फ्युचर कितें हो प्रश्न चिन्ह जाल्लो आसा. आयज आमकां खूब वायट दिता. मिशन फॉर लोकल तर्फे आमी नक्कीच हेचेर कितें तरी विचार करून आमकां कितें ह्या शेतकऱ्यांसाठी फुडें कितें करचें हेचे साठी आमी फुडें तांकां साथ दिवपाचो दितलेच. तशेंच आमच्या आदरणीय CM साहेबाकूय हांव सांगूंक सोदतां की हांकां जाता तितले बेगीन CM रिलीफ फंडासून ह्या शेतकऱ्यांक कांय तरी मदत करपाची नितांत गरज आसा. कारण रिहॅबिलिटेशन करपाची खूब गरज आसा. ह्या आतां आमी जेन्ना ह्या शेतान फिरले तेन्ना बरेचशे थोडे माडयो म्हणा अशे वांकडे जाल्ले आसा, ते बेंड करपाक ते परत रिलोकेट करपाक जाता किंवा थोडे कवाथे आहा ते बरे वेवस्थीत जर हे करीत जर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या मदतीत करीत जाल्यार एटलीस्ट खंय तरी तेंची एक मदत तांकां जातली हे म्हाका सांगणें आसा. सो हितूर आमच्या पालकमंत्री ह्या नात्यान CMान लक्ष घालचें आनी CM म्हणजे संपूर्ण गोंयाचो तो म्हणजे करता करवी सगळं काही करू शकता. सो एक टायम दिवन मुद्दाम हे शेतकऱ्यांचे कितें तरी जाता तितले बेगीन तेंचे रिसॉल्व करा, तांकां फायनान्शियल एड करची ही एक तांकां प्रार्थना. सांगपाची गरज आसा कितें जाणा ह्या ज्या परिस्थितीत जे आमचो तांबोशे गांव, उगवे गांव हे जे खंय तरी म्हणजे वायट परिस्थितीत आसात, ह्या टायमार वन मंत्री ह्या नात्यान एक्चुअली फॉरेस्ट मिनिस्टरानय तशेंच आमच्या CMान हयसर प्रत्यक्ष येवचे आनी म्हजी तांकां प्रार्थना आसा ह्या दोनूय मंत्र्यांक तुमी मुद्दाम ह्या तांबोशा गांवांत येयात आनी ह्या लोकांची परिस्थिती पळयात. सर खूब वायट दिसता ही शेती जेन्ना इतली बरी तेंच्यांनी घडयल्ली उद्ध्वस्त जाली म्हणून आनी तुमचोच तांकां हातभार आसतलो. सो तशेंच ह्या हितूरसून फॉरेस्ट मिनिस्टर तशेंच स्पेशली आमच्या CMाक सांगता की तुमी ह्या गांवांत येयात आनी आमच्या लोकांचेर मातसो हातभार लायात. हांव खूब खूब धन्यवाद म्हणटा आमच्या राजेंद्र कोरगांवकर सरांचे मिशन फॉर लोकल ह्या संस्थे तर्फे ते आज हांगा येयल्ले आसा. हेचे पयलीं ते 2 फावटी येवन गेले पण आमचो आमदार काय अजून एकूय फावटी हांगा येवंक ना आनी तेणी पाहणी करूंक ना. बाकी ते थोडे राजकारणी आहा ते येवन गेले बाकीचे, पण सरागांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी 4 फावटी येवन आनी आयज प्रत्यक्ष ह्या शेताची पाहणी केल्या बद्दल तांकां मनकाळजासान थँक्यू म्हणटा.